नमस्कार गोंयकारांनो, आयज तुमचे मुखार आसा हांव गांवडोंगरी घाट बडसरे ह्या गांवांत आनी तशेंच तुमकां पळोवपाक शकता तुम्ही दोंगर पळोवपाक शकता आनी तुम्ही दोंगर पळोवपाक चारूय सायडच्यान दोंगर आसा आनी ह्या दोंगराक एक जाग येयल्ली आसा म्हळ्यार बडसरे दोंगराक जाग। म्हळ्यार काही दिसा पयलीं एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो की हो एक भुरगो ह्या दोंगरार वयर चडलो आनी थंय साकून निसरून सकयल पडलो, तो म्हणजे आपूण ट्रॅकिंगाक गेल्लो, फ्लॅग लायलो, वयर चडलो अशें ह्या दोंगरा इतलें आसा चडपाक कोण चडपाक आपूण वता म्हणटा, पूण पयलीं हे गांव नटले आसा, त्या गांवचे लोक आसा आनी त्याच गांवच्या लोकांनी आमचे जाणटे पुर्वज ह्या पुर्वजांनी हो दोंगर सांबाळ दवरलेलो आनी हे रान हिरवीगार आसा पळय ह्या लोकांनी सांबाळ दवरलेलें। पूण जरी कोण येता जाल्यार पयलीं थोडीशी म्हायती घेवपा आसा जाल्यार त्या जाणटी लोकां आनी गांवची लोकां पयलीं विश्वासाक घेयात, तांकां विचाराय आनी मागीर तुमी रान कशें आसा, खंय गेल्यार वाट कशी आसा हें तुमी विचारपाक शकता। कांयच विचारनासतना जायते लोक येतात, जायत्या भशेन रावतात, जायतें करता, कोण पार्टी करता, कोण सोर पिता आनी ह्या काणकोण म्हालाक जे दोंगराचेर सुद्दां देव दैवत आसा त्या जाग्यार आज एक भश्टपण जावपाक जायना, तशेंच सोर पिवन वचपाक जायना, नुस्तें खावन सुद्दां वचपाची ना अशे जागे आसा। जाल्यार तुमी त्या लोकांक विचारना आनी ह्या गांवची लोकां विश्वासाक घेयना आनी ह्या गांवची लोकां हे पर्यटक कोण येत ते किंमत दिना, सो रिस्पेक्ट दिना। एक रिस्पेक्ट तरी दियाय आनी ह्या गांवाची थोडी म्हायती घेयाय, गांव कसो आसा आनी दोंगर कशें आसा, दोंगरार खंयच्यान वाट आसा, दोंगरार कितली जनावरां आसा काय कितें, थोडी वाग आसा, सिंह, जायती हत्ती सुद्दां पावल्ले आसतले आनी चुकोन सिंह बी उरपाक शकतले आनी ब्लॅक पॅन्थर बी आसा, जायते अशें करून वायल्ड लायफाक गेले की तुमकां जायती जनावरां आसा हेजेर तुमकां ते थोडे लेक्चर बी दिवपाक शकता। सो ह्या गांवची लोकां कोणूच विचारना, सो डायरेक्ट वता दोंगरार वता आनी मागीर कड्या वयल्यान सकयल पडटा तेन्ना मागीर फायर ब्रिगेडीक फोन करता आनी जर ते दिसा जर फायर ब्रिगेड जर पावला जाल्ले आनी पोलीस पावला जाल्ले जाल्यार म्हणटाले की ते सरकाराचेर दोश दिताले की ते सरकाराच्या प्रशासन आसा तें सारकें काम करना अशें म्हणटाले। पूण हें जावपाक पावलें ना, बेगिना बेगीन जातील बेगीन पावले आनी त्या पडलेले कोण मनीस आसा त्या मनशाक सेफ्टी तेंच्यांनी सेफ केलो आनी काडलो अशें करून आनी तेजे कडेन थोडे विचार बी सांगून घेतले कित्या खातीर गेल्लो। पूण हांव म्हणटा कितें, तुमकां जर तशें दिसता जाल्यार बरोबर वता जाल्यार पयलीं गांवची लोकां कोणाक विचाराय आनी त्या गांवच्याच लोकांक एक मनशाक घेवन बरोबर वचाय, कित्याक ह्या दोंगराची म्हायती तुमकां खबर ना, कित्याक गेले त्या फावटी ह्याच दोंगरार हेलिकॉप्टर पडले 30-35 वर्सां पयलीं आनी त्यांनी ह्या दोंगरार अशी व्हिडिओ माध्यमांतल्यान सांगला की आयकों येता की त्यांनी एक फायर ब्रिगेड जावं पोलीस प्रशासन तेन्ना पावले आनी आज हे परत एकदां पावले आनी तशेंच तुमकां सांगता हे अशें करून घडणूक घडोंक नाका म्हणून आमच्या नीज गोंयकारां सांगता। पूण भायले मनीस येवन डायरेक्ट तर खंय वचपाक सोदता जाल्यार ताका तुमी पयलीं विचाराय आनी जर तर सोरो आयल्यार सोरो वचपाक पार्टी करपाक दिनाकाय अशे पद्दतीन आमी ह्या गांवच्याच लोकांक सांगपा पडटलें आनी गोंयकारांनी सांगपा पडटलें, कित्याक भायले पळय जितले पर्यटक येता ते गोंया एन्जॉय करपा खातीर म्हूण येता, पूण तांकां खबर उरना बाबा कितें जातलें म्हणून। आयज सांगता गोंयांत जायते इन्सिडेंट घडले आसा, ज्या जाग्यार गोंयकार सुद्दां वतना त्या जाग्यार भायली लोक पर्यटक येयल्ले त्या जाग्यार पावता आनी थंय इन्सिडेंट जाता आनी हें एक नांव गोंयचें नांव बरबाद जाता। हें जावं नाका म्हणून हो स्पेशल गोंयकारां खातीर आनी भायल्या लोकां खातीर व्हिडिओ जावन आसा। तुमी हीच गोंयकार कोंकणी व्लॉग इन गोवा सबस्क्रायब कराय, लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय आनी ओन्ली गोंयकारां खातीर आनी भायल्या लोकां खातीर पयलीं हांव एक जाग करून दिता। हे तुमी म्हाजे हे शब्द आयकतले, हे उतरां आयकतलीं आनी फुडें तुमी कितें तरी मातशे चेंजीस तरी जातले। बरें, दुसरो व्हिडिओ 2-3 दिसां तुमच्या खातीर तो येवन गोंयकारां खातीर हीच गोंयकार व्लॉग इन गोवा।